हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। आई होप आप सभी ठीक होंगे। अभी ना टाइम 12:30 हो रहा है और मैं निकल रही हूँ किसी को सरप्राइज देने के लिए। तो सरप्राइज असा न्हू, ते म्हादेवा दिवपा वयता। म्हादेव ना आयज क्लासीस घेता, म्हळ्यार ह्या विका साकून नेक्स्ट वीक 22 ऑफ एप्रील म्हणल्यार तो इतलो बिजी आसतलो कित्याक तेगेल्या स्टुडंटाचे पेपर हा, मॅथ्स पेपर। तो ह्या 2 विकांक सारको जी तोड मेहनत करून भुरग्यांक बरे मार्क्स हाडपाचो ट्राय करता। एवरी इयर तेगे क्लासीस आसा न्हू त्यो आयज सांजे मात्याक स्टार्ट। आयज तांकां पेपर सोंपलो नंतर सांजे मात्याक ती भुरगीं येतलीं। ते नंतर ती 5 म्हळ्यार आसतले, मागीर डेली घेतलो तो सो दॅट भुरग्यांक बऱ्यांतले बरे मार्क्स पडपाक जाय म्हूण। हांव घरा कडेन आसतना खूब बोर जातालें आनी चिंतलें की म्हादेवा वचून सरप्रायज दिवया म्हणून। ताका मात सुद्दां आयडिया ना की हांव येता म्हूण। ओके, हांवें जस्ट विचारलें ताका कितल्यांक क्लास सोंपयतलो। म्हणटा 5 म्हणलें। हांव वयता, पूण हांव डायरेक्ट तेजे फुडें वचपा ना, पयलीं हांव ना मम्मीगेर वयतलें। वचपा खातीर ना टायमा वयली बसी आनी सांजचे मात्याक बसी बी ना थिंगा। एका एक बस आसा दिसता हिंगसर। बस टायमार मेळ्ळी न्हू, म्हाका ती बस बी टायमार मेळटली, नाल्यार म्हाका ना चलत वचपा पडटलें, जें म्हाका करपा नाका। इतल्या कारणा खातीर हांव बेगीन वचून थिंग रावतलें आनी मागीर वचून ताका सरप्रायज दितलें। सो चावडे 2-3 प्रिंट आवट काडपाचे आहा, ते बी करतलें आनी मागीर वयतलें। आतां सारकें एक्सायटेड आसा म्हादेवाचें रिएक्शन पळोवपा खातीर। कसो रिएक्ट करता काय म्हूण तो, कित्याक ताका कांयच खबर ना न्हू तेजे खातीर। सो आतां हांव वयतां बसी लागून। गायस, म्हाका अशें दिसता की म्हाका सरप्रायज मेळटा अशें। एक प्रॉब्लम जाला आनी म्हाका चलत येवपा पडलें। सांग तुमकां कितें जालें, पूण म्हाका ना आतां धक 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 जाता सारकें। मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। म्हाका अशें दिसता म्हादेव म्हाका खंय ना खंय मेळटलो, खंय ना खंय मेळटलो। मागीर सरप्रायज आसतना फेल जाता अशें दिसता। एक पडाव पार केलो ज्या कडेन म्हाका हाय चान्सीस आसले की म्हादेव म्हाका मेळटलो म्हणून। ओके, तुमकां हांव सांगता प्रॉब्लम कितें जालो तो, मातशें रावात। सो फायनली गाइस, मैंने स्टेज 2 भी पार की। आतां म्हाका न्हू म्हादेव कसो दिसपाना, आनी दिसल्यार सुद्दां म्हाका लिपो जातलें। सांग तुमकां प्रॉब्लम कितें जालो तो। श्वास घेता, कितलो फास्ट येयलें तो म्हाका दिसता म्हणून। ओके, म्हाज्यान काणकोण पावलें पळय, तेन्ना ती 1:30 बस येता। ती बस आसा पळय ती ना म्हणपा लागली, बिकॉज कमी पॅसेंजर आसा म्हूण। आनी हांव त्याच बसी खातीर बेगीन येयल्लें। ते नंतर बस आसना हिंगा येवपाक, डायरेक्ट 5 उरता आनी मागीर पोपट जाला आनी म्हाका जें करपा नाका आसलेलें तें करपा पडलें आनी म्हाका चलत येवपा पडलें। एक सरप्रायजा खातीर कितें कितें करपा पडटा। आतां ना धांवत येयलें आनी इतलो ताळ सुकलो खबर आहा म्हागेलो। उदक बी कांय हाडना आसलें। मम्मी फुडें वयता आनी वचून ना पयलीं उदक पिता। या म्हादेवा सरप्रायज दिवपाक आनी पेपर्स बी दिवपाक। तोर बरी लागता मगे पिकले तोरां। ना टायम पळय 3:15 जाली आनी म्हादेवा सरप्रायज दिवपा येयल्या। चिंतलेलें हांव ताका सरप्रायज दितलें मागीर 4 सो दॅट तेगे क्लास डिस्टर्ब जावं नाका म्हूण। कहीं कारणों के कारण ना मुझे उसे सरप्राइज जल्दी देना पड़ेगा, कित्याक की म्हाका ना एक काम आसा। काणकोण सामकें अर्जंट येयला, तेगे स्कुला कडेन पावला, कळ्ळें। आनी हळू वयता आनी ताका सरप्रायज दिता आनी पळोवया तेगे रिएक्शन कितें आसता तें। भुरगीं सगळीं शांत आसा। बायक आगेली आनी हेल्मेट पळय तेणी कशें उडोवन दवरल्या तें भायर। कॉल बी करता। हेलो।
कैसा लगा सरप्राइज. म्हादेव एक स्टुडंट जो आसा न्हू तो क्लासी येयल ना, सो आता तेजे खातीर म्हादेव तेका कॉल करतालो यो म्हण सांग क्लास अटेंड करपा खातीर. तेका नाजाल्यार तेका कळपाना म्हूण कितें रिवायज करता आतां. सो तो क्लास घेतलो. तो चावडेर वयता आनी काम करून येता मागीर उरलें तें. A few moments later. पावलें हांव चावडे पावून आनी मागीर काम केलें, कंप्लीट जालें फायनली. जाका म्हाका मेळपाक जाय आसलें तो म्हाका मनीस मेळ्ळो आनी काम बी जालें. सो आतां हांव घरा कडेन वयता आनी म्हादेवा क्लास सोंपपाक 1 वर आसा न्ही. आतां चावडे येता आसतना म्हाजे कडल्यान एक रूल तुटला. तो रूल कितें तुटला तो हांव तुमकां घरा कडेन सारकें बसून सांगता. पावलें आनी तुमकां सांगता कितें जालें तें आनी कितें रूल तोळटाय. हांव तुमकां काणकोण सांगपाक शकता आसलें कितें रूल तोळटाय ना, पूण म्हाका अशें मनाक भंय आसलेली की सपोज कोणी म्हाका धरलो जाल्यार आनी कितें जालें जाल्यार हांव कितें करतलें. बाय ना चालू आसलेलें. ओके, फर्स्ट खंयचो रूल तोळटाय सांगता तुमकां. हांवें एक ट्रॅफीक रूल तोळ्ळो. आयज हांव ना लायसन नासतानी काणकोण गेलें. हेल्मेट आसलें म्हाजे कडेन, गाडयेचे पेपर्स बी आसलेले, पूण घरा कडल्यान हांवें लायसन घेयनाकून येयल्लें कित्याक म्हाका हांवें चिंतलें आसलें म्हाका काम करपा पडटा म्हणून. लायसन बी कांय घेयनाकून येयल्लें, बेश्टी एक बॅग घेवन येयल्लें येता आसतना. सांगलें हांव फकत म्हादेवा सरप्रायज करपाक वयता म्हणून, सरप्रायज करतलें, थिंगा रावतलें, म्हादेवा क्लास सोंपता म्हणून आनी घरा कडेन वयता म्हूण. पूण हें काम करपाक गेलें न्हू तेजे खातीर म्हाका बायक घेवन आसा पडली. आनी बायक घेवन आसा पडली म्हणटकीर म्हाजे कडेन लायसन नासलेलें. आनी थंय परत काणकोण गेलें म्हणटा. काणकोण म्हणल्यार चावडे गेल्लें कळ्ळें. आतां हांवें रूल तोडला, सो नेक्स्ट टायम हांव करपा ना तशें. तुमकां हांव सांगता प्लीज तुमी केन्नाच विथआवट लायसन गाडी चलयनाकात. सपोज तुमकां डॉक्युमेंट व्हरपा नाकात लायसनाचो जाल्यार डिजी लॉकर म्हणून एक ॲप हा, तितून भितर आमी सगळे डॉक्युमेंट्स अपलोड करून दवरपाक शकता. लायक आधार कार्ड, मागीर लायसन्स, तुमगे मार्कशीट सगळें अपलोड करून दवरपाक शकता. आनी तुमकां खंयच्या पुलिसान विचारलें या फिर केन्ना तुमकां जाय पडलें न्हू खंय एअरपोर्टार खंयच जाल्यार तुमी ते डॉक्युमेंट्स दाखोवपाक शकता. कळ्ळें. ते लॉकरांतले सपोज डॉक्युमेंट्स तुमी दाखयले न्हू ते वॅलीड आसता. ओके, विथआवट डॉक्युमेंट्स आसाय न्हू त्या घरांतल्यान भायर सरना. म्हाजे कडेन कितें ना कितें आसपाक जाय. री बरें कोणी ट्रॅफीक पुलीस नासलो म्हूण, नाल्यार आयज म्हाका शुवर फायन पडटा आसली. विथआवट लायसन, विथआवट हेल्मेट केन्ना तुमी तुमची गाडी घरांतल्यान भायर काडनाकात. आयज हांवें केलें खरें, पूण म्हाका इतली वायट दिसली खबर आहा की हांवें एक ट्रॅफीक रूल तोळ म्हणून. तसो देवान मागतालें की ट्रॅफीक पुलीस मेळना जाल्यार पुरो. पुलीस स्टेशना कडल्यान CRF पुलीस आसलेले ते, पूण ते तशें करून कोणा सिटिजन्सा तशें करून आडयना. ते फकत इलेक्शन ड्युटी खातीर आसता न्हू तेजे खातीर. कडेन हांव कन्फेस करता. सो तुमी केन्ना तोडनाकात. कळ्ळें. ही हांवें जी चूक केली ती तुमी केन्नाच चूक करनाकात. ओके. आतां आनी 45 मिनट्स हा म्हादेवा क्लास सोंपपा खातीर. अशें हांव आतां भायरूच न्हिदता, मातशें आड पडटा. आनी आतां न्हिदून उठलें. हांव उठलें तशें येयलां वचपाक म्हादेव येता खंय व्हरपाक. जालें 5:30 जालें आतां घर पावता म्हण. वेळ टायम कितले आतां. चावडे म्हाका रावपा जाय मातशें. थोडेंशें सामान घेवपा जाय. नवें वर्स न्हू, नव्या वर्साची तुमकां सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा इन एडवांस. बस सर येता तो कियारी मैं ना अभी घर पहुंच गई हूँ. आनी आतां ड्रेस चेंज करता. म्हादेवा विचारया की तेका आयची सरप्राईज कशें दिसली ते. गायज पळया ताका हुआ सर. जाम जालता आयज सारको न्हू गो क्लास घेवन. कशें दिसलें तुका सरप्रायज. दारां पळयलें पळय कोण येयलो म्हणून म्हाका कळलेंच ना. आमी जेन्ना दारां भायर सरले म्हाका तेन्ना कळ्ळें येयलो म्हणून. गुड. आनी सो आयचो व्हिडियो तुमकां ना लायक जालो आसतलो. म्हादेवा सरप्रायज दिली ते हांवें. ओके, सो फाल्यां मेळया ते बसून. बाय.